हांगा राती एकटो प्रकाश गांवकर म्हूण कॅनला पडून मेलेलो आहा आनी हांगा डेली आमी सगळ्या गव्हर्मेंटा बी सगळ्यांक सांगलेलें आहा हांगा कॅनला बुडोवन सगळीं 10 वर्सां भितर एक 10-15 जाण तरी मेले। डेली आमी सांगत आसा गव्हर्मेंटाक, अजून एक्शन कांय घेतना। आनी हांगा सगळी शाळेची वाट ही आमी कॅनला वयल्यान जाता आनी सगळी बारीक भुरगीं शाळेंत वयता। त्या कारणान एकटें जर कोणा भुरग्याक दुखोवन वयता पडलें जाल्यार ताका वयर काडपाक कोण आसना। डेली काय कोण पेरंट्स भुरग्याक घेवन पावोंक शकना। त्यामुळे आमी आतां फाल्यां बी आमी सगळे हांगा सगळे रस्त्यार येवन आमी सगळो रस्तो ब्लॉक करून हांगा आमी शाळे खातीर भुरग्यां खातीर आडयताले सगळो रस्तो। आमकां हांगा ब्रिगेडींग कितें तरी घालपाक जाय म्हणून। हेजे पयलीं तुमी मिनिस्टराक WRD मिनिस्टराक बीन सांगलें मग आयकलां रॅलिंग घालपाक? WRD मिनिस्टर हांगा फाटीं इनॉग्रेशन आसलें 1 वर्स पयलीं, तेन्ना मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर ताका बी सांगलें आमी। तेणी ते येई जे आहले पळय ताका सांगलेलें करून दी म्हणून। अजून काय तेणी एक्शन काय घेतलें ना। 2 वर्सांनी काय एक्शन घेतलें ना तेणी। कितें आसा शाळेंत भुरगीं जीं वयता बारीक तांकां सुद्दां धोका आसा काय कितें? धोका आसा कितें आतां बारके भुरगीं हेवटेन आनी एकमेकां वयता भुरगीं एकमेकां दुखयता आनी एकांची दुखयता एकांची कॅनलां पडलीं जाल्यार आमकां ते मातशी हे सायडीच्यान दोनी सायडीच्यान एक हाफ किलोमिटराचें आमकां दोनी सायडीच्यान रेलिंग लावन दिवचें अशें आमी जेन्ना हांगा सुभाष शिरोडकर हांगा येयल्लो उजगाटनाक तेन्ना हांवें प्रश्न मारलो सुभाष शिरोडकाराक। तेन्ना म्हणपाक लागलो की आपूण करून दिता म्हणपाक लागलो। म्हणून अजून काय 2-3 वर्सां जाय तरी खबर 3 वर्सां जाली 3 वर्सां जाय तरी अजून काय हेचेर एक्शन घेतलें ना। हांगा वर्सान वर्स एकटो कोण तर मरत आहा, ही एक्शन मातशी सांबाळून घेवची। रेलिंग नासले कारणान सगळी दुर्घटना रेलिंग ना हांगा सद्या रेलिंग ना। एक हाफ किलोमिटर दोनी सायडीच्यान लावन दिवपाचें शाळेच्या भुरग्यांकूय लागून दिवचें आनी अशें सेफ्टी म्हणून। कित्याक हांगा भुरगीं हे सायडीन शाळेंत येता मागीर आमगे हे सायडीच्या हे रोडान आमगे भुरगीं ट्युशनाकूय येता, दनपारची बारावेळी वयता, कोण आवय बापूय एकांची घरा कडेन नासता, भुरगीं एकटी एकटी वयता। कित्याक आवय बापाक बी सूख लागना कामाक गेले कडेन भुरग्यांची नजर घरा कडेन उरता अशें म्हणून हांव त्या खातीर मागणी मागलेली, ती अजून मागणी हांव पुरू जाली ना रेलिंग घालपाची। नमस्कार, आमी सांगे मतदारसंघाच्या कोटाली गांवांत आसा आनी कोटाली गांवांत दुर्दैवी अंत जो आसा तो प्रकाश गांवकर हेजो 55 वर्सांचो एज जाल्लो आसा। तुमी पळयता जो कोटाले जो साळावलेचो डॅम आनीक जो कोटालेच्यान जो मेन कॅनल जो गेला तो मेन कॅनलाक सायडीन रेलिंग नासले कारणान दोनी सायडी आमी पळयता दोनी सायडी गांव आसा, एक सायडीच्यान शाळा आसा 50 मिटरांचे किंवा 200 मिटरांचे गांव आसा। अशे परिस्थितीक सुद्दां हांगा WRD मिनिस्टर आसले किंवा कन्सर्न ऑथॉरिटी आसतले हेंच्यांनी हांगा कॅनला सायडीन रेलिंग घातलां आनी हेजे खातीर वारंवार म्हणटा तशें वर्सान एक फावटी कोण ना कोण ह्या कॅनलाक पडून बुडोवन दुर्दैवी अंत जाता आनी आपल्या घरांतल्या खंय तरी फॅमिली एक मेंबर मिसींग जाता। अशा हितूंक सुद्दां आयज सुद्दां कांय WRD जागी जायना। हेजे पयलीं सुद्दां मिनिस्टर जो आसलो सुभाष शिरोडकर हेणे हांगा लोकांक प्रॉमिस केलें, लोकांचो डिमांड एकच आसलो की दोनी सायडीच्या रेलिंग घालपाक जाय आनी ही सुरक्षा दिवपाक जाय, पूण आयज पर्यंत ती जाल्ली ना। आयज परत एकदां राती प्रकाश गांवकर जो आसा तो घर वयता आसतना हांगा चुकोन कॅनलाक सायडीन तेजो पांय घसरलो आनी तो कॅनलाक पडलो आनी तो राती येयलो सकाळी येयलो म्हणटा जेन्ना शोधाशोध जालो तेन्ना तो कॅनलाक बुडलेलो अवस्थेक दिसून येयलो। हें कित्याक लागून जाता? हें हलगर्जीपणां जी आसा WRDची हेजे खातीर जाता, कारण सर्वीस रोड जरी दोनी सायडीन जाले जाल्यार दोनी सायडीक गांव आसा तितलेच हांगा जबाबदारीचे आसते शाळेच्या भुरग्याचे जी शाळा आसा ती शाळेची भुरगीं डेली ह्या रस्त्यान वयतात, ह्या कॅनला सायडीच्यान वयता आनी कदाचित एकमेकाक जर पुश केलें फकाणान जर दुखलेलें जाल्यार भुरग्याचो हांगा दुर्दैवी अंत जावपाक शकता। हेजे खातीर जाता तितले बेगीन WRD मिनिस्टर जो आसा तेणी तात्काळ हांगा ऑर्डर दिवपाक जाय आनी हांगा दोनी सायडीच्या रेलिंग ही घालपाक जाय, सुरक्षा दिवपाक जाय। आमी पळयतात की जेन्ना भुरगीं शाळेंत वयतात तेन्ना आवय बापूय पावोवपाक वयता, पूण आवय आनी बापूय ही दोगां कामाक गेल्ले आनी काजूचो सिजन जाल्ल्या कारणान तांकां व्हरपाक थंय पावना आनी अशा परिस्थितीक जर हांगा चुकोन जर इन्सिडंट जालो, अपघात जालो जाल्यार हेका जबाबदार कोण आसतलो किंवा आपले फॅमिलीक खंय तरी भुरगीं ना जातलें हें जावपाक जायना। हेजी पयली काळजी घेवपाक जाय। जाले नंतर आरे तें केलें जाल्यार जातलें हें चिंतत जर जाल्यार कामां जावपाक शकना। हेका लागून जाता तितले बेगीन हांगाक आयज तुमी पळयतात कोटालेचे सगळे लोक जे आसा यूथ जे आसा आनीक चड करून मोस्टली आमी पळयतात चव्हाण जो आसा PI आसा कुडचडेचो आनीक ताका जो ताबो आसा सांगे पुलीस स्टेशनाचो ते हांगा येयल्ले आसा, पंचनामा केल्लो आसा आनीक हांगा एकच सगळ्याचो एकच डिमांड आसा लास्ट पर्यंत की हांगा दोनी सायडीच्या रेलिंग जावपाक जाय। अनेक गांवकारांनी शिटकावून दिल्ली आसा की फाल्यां आमी चड करून रस्तो आडयतलो, कारण भुरग्यांची सुरक्षा ही मेन आसा। भुरग्यांक हांगा ना समज जाल्ले कारणान अपघात जावपाक शकता आनीक हेजे पयलीं हांगा जवळ जवळ 10-12 लोक जे आसा ह्या कॅनलाक बुडोवन मेल्ले आसा। ही परत पुनरावृत्ती जावपाक जायना, हेजे खातीर खंय तरी दखल ही जावपाक जाय, दखल ही खात्यान घेवपाक जाय असो त्या लोकांचो डिमांड आसा। आनी चड करून मोस्टली फाल्यां हे रस्तो आडयतलो आनी लोकांचो डिमांड इतलो आसा की दोनी सायडीच्या रेलिंग घालून गांवच्या लोकांक इस्कॉलाच्या भुरग्यांक शाळेच्या भुरग्यांक सुरक्षा ही दिवपाक जाय। इन गो खातीर उदय देयकर सांगे।